पावर एकदम बरी आसा पण लोकांचें नुकसान खूब जालां डिपार्टमेंट आनी सरकाराचें भरपूर नुकसान जालां पूण लोकांच्या नुकसाना पेक्षा हें नुकसान व्हडलें न्हय त्या खातीर सगळ्यांनी एकठांय येवन ह्या फावटी इन्क्लुडींग पत्रकार आनी मिडिया हेणी सगळ्यांनी एकठांय येवन फुडले 5-6 दीस आमकां बरेंच काम करपाक आवश्यकता आसा कारण धडक कोसळ्ळ्या धडक वचून झाडां कोसळ्ळ्या झाडां कोसळून वेगळे वेगळे लायटीचेर पडल्या घरांचेर पडल्या कितलींशींच घरां म्हज्याच कॉन्स्टिट्युएन्सी जवळ जवळ 12 घरां डिस्ट्रॉय जाल्या म्हाका जो सकाळचो रिपोर्ट आशिल्लो आज सांजचो रिपोर्ट हांव हांगा आशिल्ल्या कारणान म्हाका मेळूना अशें प्रत्येक कॉन्स्टिट्युएन्सीक भरपूर लॉस जाला आनी हे लॉस भरून दिवपा खातीर लोकांचे आमी सगळ्यांनी हातान हात घालून काम करता. सो अजुनूय लोक विशय उलयता म्हणटा पळय तो हायक केला पळय तो सो अजुनूय टॅरिफ हायक ताचेर हांव कांय उलयना कारण ते एसेंब्लींत क्वेश्चन आसा अजून फुडें क्वेश्चन्स फुडें येतले आनी तेन्ना परत 1 तारखेक आमचो डिमांड आसा त्या डिमांडाक हांव आन्सर करता.